अकबर आणि अँटनी असे 3 सिमित्री या बोगद्याचे हेचेर आसा आनी हेकाच लागून हेका अमर अकबर अँटनी अशी मुसुंडी अशें म्हटलें वता। कित्याक तर हांगा मुस्लिमांचे हे आसा, ख्रिश्चनाचे आसा आनी आमचे ते कोंकण्याचे हे आसा। तुमकां खबर आसा हालींच 43 करोड जे ड्रग्स मेळ्ळे कोकीन जे चिकोळणा मेळ्ळे त्याचे मूळ सूत्रधार थंय हांगासर रावताले आनी हेका लागून ते रेशमा म्हणटा पळय तेका लागून खरें म्हणत जाल्यार म्युनिसिपाल्टीन व्हडलो आवाज जालो तांकां हांगा रावपाक दिवं नाका अशें तशें म्हणून खूब म्युनिसिपाल्टीच्या कावन्सिलरांनी बोवाळ केल्लो। स्थानीक कावन्सिलर मयेकर म्हणून आसा तेणें बोवाळ घातलो पण तेजेर कांयच उपयोग जायना। हांगा एक गुंडा आसा, हांगा एक असो गुंडा आसा हांव गुंडा असो म्हणून भोंवपी हो एक आसा। त्या गुंडान खंय तांकां चीफ ऑफिसराक सांगलें खंय आनी तांकां हांगासून भायर काडूं नाका अशें म्हणून सांगलें। एक म्हाका विचारीन दिसता की एखादी सादी सादारण मनीस एक अशा हेतून मुसुंडीन रावपी मनीस 43 करोड खंयसून हाडटले आनी कशें बाय केले, कोण तरी हेच्या फाटल्यान आसा। थायलंड वचून येयल्या खंय ती, थायलंड वचून येयल्या जे लोक एका वेळार तेजो घोव आसा तो रेप केशीन भितूर आसा, ती आनी खंयच्या तरी भानगडीक भितूर आसा। इतले सगळे क्रिमिनल मनीस अशा हितून रावता तर तेंच्यांनी बरे भशेन सुशागात रावंक जाताले। जेन्ना कावन्सिलराक दिसलें हांगा कितें तरी गडबड आसा, रात्रीच्या वेळार हांगा व्हडली व्हडली गाडयो व्हडले व्हडले 40-50 लाखाचे गाडयो येवन हांगासर उबे रावताले आनी कितें डिलींग मुसुंडीन अशें कितें काम आसता, कितें रातचे मडे जळोवपाचे आसता काय दिसाचे अशें म्हणून येता। रातची एखाद्या वेळाची बोडी जळयता पण एकूच गाडी येवन उबे रावप, दोनूच गाडी येवन उबे रावप हेचे कितें हें आसा हे बारीकांनी लक्ष दवरपाचें खरें म्हणें गरज आसा। आमचो लक्ष्य आमोणकर हेणें हें सूत्र हातीन घेतला, प्रशाल देसाई हे सगळ्यांनी मेळून एक टिमीन सूत्र हे हातीन घेतला। खंय तरी त्या गुंडाक भियान आसतना तेंच्यांनी हे कार्य फुडें व्हरप गरज आसा। 43 करोड ह्या बायले कडेन ह्या फॅमिली कडेन येयले खंयसून हो मेन प्रश्न आसा। म्युनिसिपाल्टीन येदो आवाज जालो तरी सुद्धा कोणे हेतून दखल कित्याक घेवंक ना। कोण हो गुंडा, अशें एकूच गुंडा न्हू तो, अशे 2 गुंडा आसा। एक शड्डो गुड्डा म्हणजे शड्डो गुड्डा आनी ताका जायती नांवां पडलेलीं आसा, तो गुंडा आनी हो गुंडा अशे 2 जाण हे गुंडा हे सगळे चिकोळणाचे हे सगळे भानगडी। तुमकां खबर आसा आमी लास्ट टायमार सांगलें चिकोळणा अशीच बदनाम आसा, फ्रेंडली कॉलनी म्हणून बदनाम, 4x1 बदनाम, हेच्या पयलीं एअरपोर्टा वचून भांगर हे करतना तिचे पंचायतीचे पंच मेंबर आसा म्हणून बदनाम। म्हणजे सगळे कडेन हे बदनाम आनी हे गुंडा स्वता गुंडा म्हणपी हे लोक बिंदास सांगता हांव एक व्हडलो गुंडा तूं एक व्हडलो गुंडा अशें करपी हे लोक असल्या लोकांक सपोर्ट करता काय कितें हो प्रश्न आहे। आता लक्ष आमोणकराक जावं सरकारान हितून बारकायेनी लक्ष दवरपाची गरज आसा, कित्याक 100% जावपाक ना आनी असल्या हांकां गुंडांक सरकाराचो जर बॅकिंग मेळ्ळो आनी सरकारा भितर हे जर हे रावले जाल्यार आमच्या युथाचें कितें, आमचे युथ फुडें कितें करतले हो आज येदो व्हडलो प्रश्न निर्माण जाला की 43 करोड म्हणजे एक मामुलीची गजाल न्ही, मामुली गजाल न्ही। हिका थायलंडाक कोणे धाडले, कोणे विजा दिली, कशी पावली, कितें पावली, बारकायेनी आज खरें म्हणलें जाल्यार लोकांची इच्छा आसा की बारकायेनी हेजेर चौकशी करपा जाय। सगळ्या कावन्सिलरांचे हेतून हे आसा, वास्कोच्या लोकांचे हेतून हे आसा विचार आसा की हेका व्यवस्थित विचार करून हेचो सायन्स म्हणजे पूर्ण हेचो निकाल लागपाक जाय। हे कितें कात अशेंच हांकां दल्ले भितर दवरले लोकांक दाखोवपाक आनी परत सोडले परत हे केले हे करिनासतना सोक्ष मोक्ष लावपाक गरज आसा। कोण गुंडा हेतून मिक्स आसा तो पळोवंक जाय। 2 जाण गुंडा आपूण आमी गुंडा बिंडा म्हणटात, चिकळण्याचें नांव बदनाम करपाक जे फुडें सरलेले आसा अशा लोकांचेर एक्शन घेवप चड गरजेचें आसा। कित्याक आमच्या वास्कोन हे अशे नाका जाल्ले कामां कर्तुबां जी जाता हे आमच्या दामबाबाचें नांव पिड्ड्यार आनी आमचे वास्कोकारांचेंय नांव पिड्ड्यार। म्हणून म्हजी विनंती आसा सरकारा कडेन की ह्या 43 करोडाचो 11 करोड म्हटल्यार आमी अशेंच म्हणटाले 11 करोड 2 लाख 3 लाख न्हू, हे 43 करोड म्हणजे तुमी पळया साधारण गजाल न्ही, ही गजाल येदीशी गजाल न्हू, ही गजाल फूल व्हडली आसा। आनी हे इतले पयसो थंयसून येताना फूल पेमेंट केल्या शिवाय कोण हाडून हांगा पावपाचो ना। हे व्हडलो स्मगलिंग चल्ला पळय हेजो ड्रग्साचो कोकिनाचो हे बारकायेन हेतून कोण इनवला ते पळोवपाक जाय आनी हेजो शोध करपाक जाय अशेंच आमचें मागणें आसा।
लोकांचे बी मागणी आसा. देव बरें. जेन्ना म्युनिसिपालिटीन असो प्रश्न निर्माण जाता न्ही, त्या म्युनिसिपालिटीन हो प्रश्न निर्माण जातकूच पेपरान सुद्दां येयल्ले. पेपरान येयल्या उपरांत खुबश्यो गजाली जाल्यो. जाल्यार सरकारान हेका बारीकांनी लक्ष कित्याक दिवंक ना हो प्रश्न निर्माण जाता. म्युनिसिपालिटीन वार्ड कावन्सिलर मयेकर जेन्ना थंय बोवाळ घालता, सगळे बाकीचे ताका तेंको दिता, चेअरपर्सनान हे खरें म्हणून जाल्यार सरकाराक सांगपाचें गरज आसलेलें की हांगासर हे नाका जाल्ले चल्लेले आसा, हेजेर लक्ष दवर म्हणून. आज लक्ष्य आमोणकर हो आमच्या वास्कोचो तेकाच कोणे तरी कानार घातले का कितें, आनी का तेणें म्युनिसिपालिटीन कितें बोवाळ जाल्ला तें आयकोन तेणें हे रेड मारली का कितें असो प्रश्न येता. पण हे इतलो म्युनिसिपालिटीन बोवाळ जाल्या उपरांत आमदार सगळे सुशेगाद न्हिदलेले आसा, हेच वायट दिसलां आमकां. आनी हे दबाव दामून दवरपाचो कोणे प्रयत्न केलो होय आमकां कळपाक जाय. म्हणूनच आमी म्हणटा की हेज्या फाटल्यान अशे 2 गुंडा कोण आसा. एक तेवटेतलो गुंडा आनी एक हेवटेतलो गुंडा. हे दोनूय गुंडांचेर बारकायेनी चवकशी करपाची चड गरज आसा.